बापा छे एनी पुता छे एनी पवित्रत्म्या छे नावी आमच्या सुमिया जेजो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्म्यासो एक वर तुमचे सवे आसो बाळू जेजू ते मगाच्या भवनो आणि भयणीनो ह्या सकाळींच्या घडये जेजू ख्रिस्त मुखार आम्ही आयल्या सोम्याक आराधन करूंक आम्ही हांगासर आयल्या जायती आमची मागणी हांगासर घेवन आयल्या ह्या वेळा आमचे सगळे कुटुंब सोम्याक समर्पण देवया आमचे वावर समर्पण देवया जायती जाण परगावांत आसात आमची भाव भयणी इज्रायलांत गल्फांत तांकां सोमेस्तांक ह्या घडये आमी सगळीं हांगासर आसची बाळो जिजूची आशिर्वाद तांचेर माग्या तांचे कश्ट तांचे समस्ये तांचो वावर हर एक आमी बाळो जिजूक समर्पण देवन हे मिसाचें बलिदान आतां आमी भेटोवया हे घडीभर आमचे दोळे आमी दांपया हात आमी जोडया सर्वेस्परान जायती आशिर्वाद आमकां दिल्यांत दिसान दीस आमच्या वाडावळेक तो कारण जाला आमच्या कश्टांत नश्टांत अवघडा वेळार आमकां ताणें सांगात दिला बऱ्या मनशाच्या बऱ्या मनाच्या मनशां थावन आमकां आदार मेळ्ळा ह्या सब जाण्यां बसोत आमी अर्घां दिता आसतना आमी जायते पटी अनुपकारी जाले हांव सांग पुरो आमच्या सुत्रांनी आमच्या कर्ण्यांनी आमी केल्ल्या पातकांची दूख आमी धरया खलत्या काळजान सोम्या मुखार आमी म्हणया हांव पातके सर पदुदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्या विसारून सांगता मनान चिंतोन तोंडाक विसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या बसोत भग्यवसदां सामकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थया देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं संशाक तुवें आमकां आपयल्याय खोटेपणाच्या काळोखान आमकां बडोवंक दिव नाका बघा तुज्या सदाच्या उजवाडा सदाची येशी कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणा जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणा आमोसाच्या पुस्तकांतलें वाचप बेतेलाच्या याजक आमाजियान इज्रायलाच्या राया जेरोबोआमाक असो एक संदेश धाडलो इज्रायलाच्या घराण्या मदे आमोस तुजे विरोध मांडणी करता देशाच्यान ताची उतरां आनीक सोसोंक जायनात कित्याक आमोस अशें म्हणटा जेरोबोआम तलवारीन मरतलो आनी इज्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वासीत जावन वेतलो आनी आमाजियान आमोसाक म्हळें
दृष्ट्या पैसर आणि जुदाच्या प्रांतांत परतून वच. थंय तुजो ग्रास सोड आनी प्रवाद कर. पूण बेतेलांत आनी केदीच प्रवाद करिनाका, कित्याक हें रायाचें पवित्र स्नान राष्ट्रीक मंदीर. आमोसान आमोजियाक जाप दिली, हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवादाचो शिशय न्हय, हांव फकत एक गवळी आनी रुंबड रुखाचो सांबाळणार. पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सरस्परान म्हाका आपयलो आनी म्हळें, वस आनी म्हजे परजे इज्रायलाक प्रवाद कर. तर आतां सरस्पराचें उतार आयक. तूं म्हणटाय इज्रायला विरोध प्रवाद करिनाका, इजाकाच्या घराण्या विरोध संदेश दिनाका. देखून सरस्पर अशें म्हणटा, तुजी बायल शहरांत एक वेश्या जातली, तुजे पूत आनी तुजो धुवो तलवारीन मरतली, तुजो गांव माफून वाणटले आनी तूं एक अशुद्ध देशांत मरतलोय. आनी इज्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वासीत जावन वेतलो. देवाचे उतार हे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ अर्थ. जेजू एका दोणीर सोडलो आनी पेले तडीक उतरून आपल्या स्वंत शहराक आयलो. ते दुवां थोडे जाण एक आरीच्या पिडेकराक ताच्या काटये समेत जेजू सरसी हाडून आयले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेकराक जेजून म्हळें, धैर गे पुता, तुजी पातकां तुका भोगसलीं. हें आयकून शास्त्रां मदले थोडे हो देव निंदा उलयता म्हणून आपणायतल्या गुणगुणोवंक लागले. जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी वांकडी चिंतना आटयतात कित्याक? खंयचें चड सोंपें
तुझी पदकां तुका भोगसलीं म्हणजे वा ऊट आनी चल म्हणजे तर मनशापुताक संवसारी पदकां भोगसूंची पदव्यो आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक आरीघराक तो म्हणालो ऊट काणगे तुजी काट आनी सल घरा तो उठलो आनी घरा गेलो हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूंक लागलो देवाचें उतोळे एक थोड्या म्हयन्या आदीं आमकां एक 5 वर्सां जाल्लीं म्हळ्यार ह्या जग सावन 5 वर्सां जाल्ल्या आमकां थोड्यांक गुजरातांत एक ट्रेनींग प्रोग्राम आसले युवासनांक आमी कशें देवाचें उतर देवी येत कशें दोतोर देवी येत वा कशें तांकां एम्पावर करियेत ह्या विशयांत आमकां एक ट्रेनींग प्रोग्राम आसले एका हप्त्याचे त्या वेळार एकलो रिसोर्स पर्सन थंयसर आयिल्लो आनी तो ताणें आमकां शिकयलें कितें म्हळ्यार आतां काजाराक आनी कितें पुरा गेम्स करतात न्ही गे गेम्स त्या गेम्सांनी कितें मौल्य आसात गे म्हणून शिकयलें सिंपल आमकां व्हडलें कांय शिकोवना ताणें तो म्हणालो आमकां एक दिसाक एक 2-3 गेम्स करतालो ताचे उपरांत इवेल्युएशन त्या गेमांत तुमी कितें शिकल्यात गे म्हणून आनी आमकां कळ्ळें हर एक गेम आमी खेळटा त्या गेमांत एक कितें म्हणी मौल्य आसा कितें म्हणी एक आमच्या जिवितांत घेवयेत असलें आसा तितलें मात्र न्ही हर एका गेमांत आमी कितें सायकोलॉजी वापरता कितें आमचे अनुभव वापरता हेंय आमकां कळोवन आयलें अशें आमी येदोळो गेम मात्र खेळ्ळ्या तातूंत कितें बरें आसा आमकां कळीत ना आमी बेश्टें खेळचेंत पूण फाटीं बसून पळयल्यार त्या गेमांत कितें बरें जाता पळयल्यार मस्त इंट्रेस्टींग संगती आसात तातूंत एक गेम हांवें ऑब्जर्व केलो कॉमन गेम तो सामान्य सगळ्या कितेंय गेम नाजाल्यार होच गेम खेळटात पासिंग द बॉल हें गे कांय म्हणलें तर पासिंग द बॉल एक आसा परमनंट तो पासिंग द बॉल आतां भुरग्यांक सांगल्यार तुमी आतां येया हांगा एक सर्कल करा म्हळ्यार कोण बरो फ्रेंड्सां आसात पळयात तीं वेगळे वचून सांगात रावतात न्ही गे फ्रेंड्सां आसलीं सांगात सर्कलांत रावतात तांकां गोत्त आसा आमचें मदें आवट जायनाच म्हणून तांकां उडास आसना फ्रेंड्सां सांगात रावल्यार तीं आवट जाता न्ही गे पयस पयस रावल्यार कोण म्हणून वीन जातात ते तांचे मतीक आसना तीं कितें करतात आं गेम आसा म्हळ्यार पुरो चार जाणां ओट्टूक गेलीं आनी एकत लायनी रावलीं सर्कल केलें आतां बॉल दिलो बॉल दिवन बॉल पास करता आसतना तूं हांगा आसाय जाल्यार तुज्या बगलेक आनी एक तुजे फ्रेंड आसा तुज्या फ्रेंडाच्या हातांत बॉल आसलो तो पास करता म्हणटना तुज्या हाताक पावता म्हणटा आसतना विजील गेलें तूं कितें करताय बॉल एकच फाटी लोटाय ना सोडटाय हांव आवट न्ही तूं आवट तूं बॉल सोडटाय ताणें दिल्लो बॉल तूं खाणगे न्हय कित्याक गे म्हळ्यार हांव आवट जावना तूं आवट जाला हे आमी दोगांय फ्रेंड्स केदळा गेमा घेताना गेम खेळटना आवट जाल्यार म्हाका वळोवंक ना तुजी हांव आवट न्हय तूं आवट पळया कशें एका गेमांत आमी फ्रेंड्स जावन आसल्यार तो गेम येता आसतना आमच्या आनी ताच्या मदें गेम म्हणटा आसतना आमी आनी एकल्याक म्हज्या पंगडा सो न्ही तूं म्हजो न्हय तूं परकी म्हणलें एक आमकां हें आमच्या मदीं वचना पूण हें घडता खलील गिब्रान म्हणलो एकलो बरोवपी आसा लेबनिस्ट एक कवी दार्शनीक ताणें बरयल्लें कितें म्हळ्यार कोणीय सूख करीत जाल्यार तक्षण ताचे तोंड तुमी मेकळे जातात कोणीय कितेंय सूख करतात जाल्यार त्याच घडये तुमी ताचे तोंड इल्लेशे पयस रावतात तो तुमकां परकी कसो दिसता तो तुमच्या परस ल्हान कसो दिसता तुमच्या पंगडासो न्हय तुमच्या मेळीसो न्हय तुमच्या समुदायाचो न्हय म्हणले बरी तुमी ताका पळयतात कितें केल्यार काल एक सूख केल्यार पुरो सदांनी तुमी उलोवचे मनीस त्या दिसता न्हू एवॉयड करून पळयतात ताचे कडेन उलयनाजो ताणें खाली सूख केल्या तो शिरकोन पडला कितेंय ल्हान आनीकल्यान सूख केली जाल्यार म्हाका आनी ताका संबंद ना आमी जाता तितलें पयस पयस रावन पळयता आमी सांगात वचून आसले हांव आतां आमी तो मुखार येता आमी फाटी फाटी रावता खलील गिब्रान मुखार म्हणटा
पूण हांव तुमकां सांगता तुमचे पैकी कोणूसो तुमचे तितलो वंश आसूंक साध्य ना आनी तुमचे पैकी कोणूसो तुमचे तितलो नीच आसूंकय साध्य ना. समजले गे? तुमी म्हणटा ताणें सूख केल्या देखून हांव फाटी रावतां, म्हाका आनी ताका संबंद ना, तो परकी तो दुसरो म्हजो न्ही आमचो न्ही म्हजो सांगा तसो न्ही म्हजो फ्रेंड न्ही. खलील गिब्रार म्हणटा समाज चिंतूंक पळयल्यार तुमचे पैकी तुमचे तितलो वंश आसलो मनीस दुसरो कोणी ना, तुमचे तितलो नीच म्हणलो मनीस दुसरो कोणी ना, दोनी आमचे भितरच आसात. हे समाज समजाचे जाल्यार आयचे वान जला कमी वसूंक जाय. आयचे वान जलाचो अर्थ कितें म्हूण आमकां समजूंक जाय. मातेवस वांजेल अध्याय 9 हांगासर फटाफट दोन सन्निवेश मातेव बरयता. एक आज वाचल्लो आरे घराक जेसून बरें करचें, ताचे उपरांत येता मातेवाचें आपोवणें. हांगासर दोनाय ती आमकां आयकूंक मेळचो एक विशय कितें म्हळ्यार जेसून पातक बक्षुचें. आरे घराक जेसून पातक बक्षिलें, त्या मनशाक ताचेच तकी येवंक जावंक ना. चार जाणांनी ताका व्हंकल हाडलें आनी जेसून मुखार दवरलें आनी जेजून ताका म्हळें धैर्य घे पुता तुजी पातखं बक्षाली. हें आरे घराक गूण करच्या विशयान जाल्यार ताचे उपरांत मातेवाक जेजू आपयता. मातेव सगळें सोडून ताच्या सांगाता वेता आनी निमाणें जेजू मातेवाच्या घरा जेवणाक वेता. कोण तो मातेव? पातके मनीस, पातके मनीस. पातक्यांगेर जेजू जेवणाक वेता. ह्या दोनी संगतींनी थंयसर शास्त्री आसात, ते पळोवन कितें करतात आरे घराक गूण खाल्ल्या वेळार ते उलयनात, म्हाकार एकामेकाक गुणगुणतात. आळे पळय पळय अवस्था पळय हाची कितें केलें पळय ताणें पातक बक्षिलें. पूण मातेवाच्या घरा जेवंक गेल्ल्या वेळार व्हडल्यान ते शिसा लागीं विचारतात, पळय तुमचो मेस्त्री तो पातक्यांगेर वेता, तो तांचे सांगात जेवणाक वेता. हांगासर आमी समजूंक जाय जेजून पातकां बक्षुचें कित्याक. हांगासर शास्त्री सांग पुरो, फरिजेव सांग पुरो, जुदेव सगळो समुदाय पाती येतलो कितें म्हळ्यार कोणी पिडेंत आसा जाल्यार ताका कारण पातक, पिडा आयल्या जाल्यार ताका कारणच पातक. देखून पातक आनी पिडा एका नाण्याची दोन कोशी, एक ना जाल्यार आनी एक ना, एक आसा आनी एक आसा. म्हणजे तूं पिडेस्त जालाय तर तुजेर शिराप भेजला, तुजे पातका द्वारेन तूं पात पिडेंत पडलाय म्हूण अर्थ. आनी त्या देखून जेजू कितें करता, जर तर तुमी म्हणटात पातका द्वारे पिडा आयल्या जाल्यार हांव पातक कसो गूण करतां, पातक कसो हांव नितळ करतां, पिडा गूण जाल्ले बरी ना गे. पूण हांकां तें समजना. बघार ते जेजूकूच एक जेजूकूच स्कांदल म्हणले बरी पळयतात. आनी त्या देखून आमकां आयच्या दिसा मातेव सांगूंक कितें अपेक्षिता गी म्हळ्यार बोक्साणें वा दया स्कांदल न्ही, बोक्साणें ऑफेन्स न्ही, बोक्साणें दया स्कांदल न्ही. ह्या विशयांत पापा फ्रांसीस एक पोट नियाळ दिवन अशें म्हणालो. बायबल आमकां सांगता, बायबलांत अशें बरयलां की जो कोण पातक वळखून फाटी येता ताचे विशयांत सरकार व्हरतो दबाजो चलतलो, आंस पडवे व्हरत दबाजो करतले. पूण संवसारांत मात्र आनी एकल्याक तोपता. सर्गी राजांत कोण पातक पातकी पाटी येता गी थंयसर इतलो व्हडलो दबाजो चलतलो, पूण संवसारांत ताका बक्षणें मेळ्ळ्यार ताका दया दाखयल्यार लोकां मदें तोपोवंक सुरू जाता. ताका कित्याक कशें केलें, ताका कित्याक बक्षिलें, ताका कित्याक बक्षूंक जाय आसलें म्हणलें सवाल उदेतात. मुखार पापा फ्रांसीस म्हणटा फारीजेव हरये काकी पवित्र ग्रंथ अशें म्हणटा, पवित्र ग्रंथ तशें म्हणटा म्हणटाले. म्हळ्यार कोणेंय सूख केली जाल्यार ताका कितें शिक्षा दिवचे पवित्र पुस्तकांत बरयलां. ताणें कितेंय असले एक शिक्षा असले एक सूख केल्या जाल्यार असलीच शिक्षा ताका आसा म्हूण पवित्र पुस्तकांत बरयलां. तें ताका फावो जायचे. जर तर तें दिनासतना बक्षिलें जाल्यार बक्षाणें तांकां स्कांदल जातालें. हें कशें बक्षूचें? पवित्र पुस्तकां दिलां न्हय गे, असले आसल्या सुखीक असले आसली शिक्षा म्हणून दिल्या, पूण ती पाळी नासतना बक्षाणें कित्याक दिचें? मुखार पापा फ्रांसीस म्हणटा हे पवित्र पुस्तकांत तशें बरयलां अशें बरयलां म्हणटले, पूण पवित्र सभेचो आनी देवाचो प्रमुख एक उपादेश देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हें तांकां पडून वसोंक नातलें. हें तांणी संपूर्ण थरांत देगेक दवरलें आनी ह्या वरवीं
ते हेरांक बोट सोदच्यान तस आसले हेरांची सूख सोदच्यान तस आसले आमचे पैकी जायतीं पापा फ्रांसीस म्हणटा आमचे पैकी जायतीं आज देवाची काकळ तूं दाखयल्ली पळोवंक जायनासतना कश्टतात आनी एक्याक बक्षिल्लें सो तो तें कित्याक बक्षिलें म्हणून विचारचीं आसात देवाचें बोक्साणें देवाची काकळ तूं देवाची दया आमकां कित्याक तोपोवंक जाय कित्याक ती स्कांदलाची जावची पवित्र सभेंत जायते पोवटी अशें जाल्लें आसा सूख केल्ल्याक शिक्षा जायजस म्हणून वाद केल्ले आसात पूण पापा फ्रांसीस म्हणटा हर एकाक शिक्षस निमाणें मेळटलें मगर एक दया त्या मनशाक दाखयली जाल्यार तो मनीस बरो जावंक साध्य आसा त्या मनशा थंय बरेंपण येवंक साध्य आसा देखून दया वा काकूळ तूं दाखयली पळोवन तें तोपता जाल्यार त्या मनशाक ताणें केल्ल्या पातकांची ताका वळख ना आनी एकल्याक बक्षिलां म्हणून तुका बेजार जाता जाल्यार तुका तें सूख म्हूण दिसता जाल्यार तुवें कितें पातळ केलां म्हूण तुका कळयत ना तुका कितल्या मापान देवान बक्षिलां म्हूण कळयत ना तुजी पातकां कितल्या मापान ताणें दंपून दवरल्यांत कोणाकच कळनासतना दंपून दवरल्यात तें तूं उडास घाडिनाय देखून म्हाकाच्या भावा आनी भयणी आयच्या दिसा आमी समजून घेवंक जाय जाल्लीं दोन सतां कितें म्हळ्यार एक कोणी सूख करतस ती आमचे परस कीळ जायनात कोणीय पातकांत आसा जाल्यार तो आमचे परस कीळ जायना कित्याक फाल्यां सकाळीं आमी त्याच गतीक वचून पावोवंक साध्य आसा कित्याक आमी कांय सुपर ह्युमन बिंग्स न्हय आमी ताचे बरीच आसकत तोय आमचे बरीच आसकत तो आज पडला जाल्यार हांव फाल्यां पडोंक पुरो त्या देखून कोणाय कोणीय सूख करता जाल्यार कोणीय पातकांत आसा जाल्यार तो वा ती आमचे प्रास कीळ जायना हें आमी मतींत घट्ट धरूंक जाय दुसऱ्यान हेरांची सूख आमचें भाग्यवंतपण दाखोवंक मेळचो अवकाश न्हय आनी एकल्यान सूख केल्ल्यांच हांव भाग्यवंत हांव समान आसा तो मात्र समाना ती मात्र समाना म्हणचे म्हणटा आसतना हांव कितें सांगता हांव भाग्यवंत देखून आमी समजूंक जाय हेरांनी सूख करता आसतना हेरांनी पडटना ती एक तो एक म्हाका अवकाश जावंक नजो हांव भाग्यवंत म्हूण दाखोवंक बगर हांवें दया दाखोवंक एक अवकाश थंयसर जायचे आनी एकल्या काकूळ तो दाखोवं थंयसर एक अवकाश म्हूण हांवें घेचय देखून म्हाकाच्या भावा आनी भयणी दया नातुल्लो धर्मच ना म्हणटात ज्या धर्मांत दया म्हणली ना थंयसर तो धर्म अस्तित्वांत आसूंक साध्य ना तो उरोवंकय साध्य ना देखून काकूळ ती विणें भाग्यवंतपण ना जो कोण आनी एकल्या काकूळ तो दाखोवंक दया दाखोवंक पाठींग करता ताचें थंय भाग्यवंतपणय ना ही संगती आमच्या मतींत घेवया आनी ह्या विशयांत नियाळ कर्ण दिसपडत्या जिवितांत केदळां आमी असल्या सन्निवेशाक घेता तेदळां आमी चड आनी चड दयाळ जावचे विशयांत चिंतया आनी एकल्यान केल्ल्या सुखीक ताका शिक्षस मेळ्ळें जेवण वाद करच्या बदलाक ताका दया मेळोवं दी काकोळत मेळोवं दी ताकाय बरें जावं दी म्हूण चिंतच्या तसली आमी जावया आनी हे विशय आमच्या मतींत आमी आठोवन आसतना आमकां त्या प्रमाणे जियो तसो बाळो जेजू आमकां आदार दिवं दी म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हण मागात देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुज्यां जिबेत आनी बळ दिताय देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमची काळजाव बारो या आमी ती सर्वेस्पुरात उबारता
सर्वेश्वराक आमच्या देवाक तीन वाचूया. वैश्यामी करून फावू सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वताई आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो आमचे दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आम्ही दिन वाचता असल्यार ही तुजें सान एक आमकां देणे आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनांत तुजी वडवे बिलकूल सडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता देखून सर्ग आनी संसार आनी देवदूतांचो दळभार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता पवित्र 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 दळभरांचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान वन सर्गे तुका जय जय सर्वेस्वराच्या नावे येता तका जय वन सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना एक काल्स घेतली तुका नव्या थीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक हरराचें हें रगत पातकाचें बक्षण मेळच्याक तुमचें बसो आनी समेस्त मनशां बसो तें वारोवतलें हें म्हज्या वडा साग करात बाबर तसो गट परगतो या तुझा कुर्सा आली पोदर जीवन पाणा चोर मे तुमे आमचा सोडवे जान सोमिया जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीतसो वंडो आनी हे सरपणाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फबो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रग सेव दिल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आजगी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणासो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची एकाकृत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कार मरे देवाचे माये संगाती भगवान सुजय तिसो पोती भगवान धर्मदूत आनी सोर कळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो संगता त्यास जेजो थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुम्यान शिकयल्ले मागणे सांगता मेळून म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समका येव
आमचो दिसपट्टो ग्रां सां आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेले आम बक्षिताव तशें आमचीं पादकां बगस आनी आमकां ताळलेन पडा दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत समस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बरवशा नातरेकतल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पादकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पादकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो एकामेका सम्याची शांती वांटून घेवया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काळजी कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काळजी कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया हे जावन आसा देवाचे शिळये सगळ्या संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिळयेच्या जेवणाक पयल्यात आमी सगळीं सुभागी सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं हे बरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणाक बाळटा तसलो फळ आमी काडूं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालू वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धरता
रागाच्या बळका जेजूचे नवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावचो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन येयलो, सर्व थरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुणकण दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फाव जालें. येणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव न्हू मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमची सर्व ते सभा बाळो जेजू थंय उबारया. आमच्यो वैयक्तीक गरजो आसात, इरादे आसात, जे कितें बाळो जेजू आमकां दिता म्हणल्यार खंड बरवशन आमी मागता, ते खंडीत दिता. सगळ्यांचं समर्पण दिया. मागीर आमी आमचो नवो विस्प मानाधिक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना हांच्या पासत म्हण जेजू तांकां कुडीची भलायकी आत्म्याची समस्तकाय जाणवाय देवन सदांस राखून दी म्हण मागया. मागीर आमी जायतीं जाणां आयच्या दिसा काम नासतना कामाच्या सुज्ञेर आसून जायतीं निराशी जाल्लीं आसात. सभारांनी कामाक अर्जी गेल्या, एप्लाय केलां, आनीक हें पोवणें मेळोंक ना. शातरनाटें मातसो तुमी मागया. मागीर आमी परगांवांत आसच्या सर्व आमच्या भाव भयणी बसोतो, तांच्या कुटुंबाच्या बरेपणा बसोतो, तीं थंयसर आसात, हांचो वावर ते करनासात. त्या जाग्यार आमकां आसचे परी सर सवलतय नांत जावं पुरो कुडीक जावं पुरो आत्म्याक जाय तसली गरजेचें कितेंच मेळना, जायत्या कश्टांनी तीं आसात. आमी हांगा थांबनसो बाळो जेजूची स आशिर्वादा तांचेर पावो दीत म्हूण मागया. विन्सी मॅनेजस साळीस आनी स वर्सांचो ब्रेन हॅमरेज जावन कश्टांत आसा, ताच्या पासत मागोवंक विनंती केला. ह्या भाव पासत आमी मागया. हांगासर वस्ती करच्या सर्व याजक आनी भावां पासत मागा. वावर करच्या हांगासर वावर करच्या सवेस्त स्वयंसेवका पासत सर्व भाव भयणी बसोत हांगासर येवच्या आयच्या दिसा भक्तिकां बसोत मागया. प्रार्थया. हे भगवान जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आजे पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिमको खोलोलो आसता. तुका पातयेन उल्लो मारतिल्ल्या स्मेस्तांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांबांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव. आनी देव सोपोत मनीस जालो नमान मरे कृपेन बरले सुमी तुजे सांगता स्त्री हेम तर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देवा सोपोत मनीस जालो नमान मरे कृपेन बरले सुमी तुजे सांगता स्त्री हेम तर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देवा सोपोत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन बरले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें.
महिमा बापाक आणि पिताक आणि पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमच्या बसावं घाल आणि ऐक आमच्या मागणे बाळका जेजू बाळकाक मागणे या जपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुर्तीची दिश्ट घाल म्हण तुज्या मुखार सरपडून आम्ही मागतांव तुजे इतले मिरमोतेन बरोल्ले मोबाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुंदी आणि इतल्या अत्रेगर मागची कृपा आमकां दिवं दी हाड आमच्या वयले सर्व कश्ट आणि रासपण तुजी कुमोखांनी बसोवण आमकां धाड बापा आणि पवित्रत्न संगता आमी तुका वर्णोवच्याक सदां सर्वदा आमेन बाळो जिजून केल्ल्या सर उपकारांक आमी अर्घां दिवया हे भोव उदार बाळो जिजू देखल्या देवडो उपकारां खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आमी आयल्यांव तुजे काकुळते आमी वर्णयतल्यांव तो जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातयेणी तुज्यार आमी दवरता तुज्या आजपांची म्हाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनांतली देवीक मजत सोडून दीत सव स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेसू आमेन आमच्या दोळ्या आमी दंपया वडा सगळ्यां सर्व भुरग्यांक जावं पुरो भुरगीं इस्कॉला केल्यांत ह्या भुरग्यांक बाळ जेजूक समर्पण दिया आनी हांगासर थोडीं भुरगीं आसा तांकांय भोवण तरान जेजूच्या हातीन दिया मागीर आमी जायतीं भुरगीं आसऱ्याणी आसात निर्गतीक जावन आसात आवय बापूय कळीत नासतना कोण म्हूण कळीत नासतना आसात ह्या भुरग्यांक जतन घेवच्या सर्व आमच्या सिस्टरांक भाऊ भयणींक बाळ जेजूच्या हातीन समर्पण दिवया समात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता त्या वेळार जेजू शिस जेजू सरशी येवन विचारी लागले सर्गींच्या राज्यांत सकटावरनी व्हड कोण तबळ जेजून एका ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मोन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ले करीत सर्गींच्या राज्यांत रिक्षे नात जो कोण आपणाक घालतो खर ह्या भुरग्या परी जाता तो सर्गींच्या राज्यांत वर्तो जातलो आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्यांक म्हजे नावें घेता तो म्हाकाच घेता देवाचे अवतार हे वखाणी तुका क्रिस्ता तुमची जाप बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगळ बापा ह्या संवसारांत आमकां जल्म दिवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची वळख दिवन ताचे शिकवणे प्रमाणे जिवंक आदार दिलाय ह्याच बाबडतांत आमच्या भुरग्यांक वाडयशें आमकां आदार दी म्हण आमी मागतांव मोगाळ बापा तुजो पूत ल्हान आसतना सर्व जाणवायेन सर्व स्पिरितान भरलो पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान तो वाडलो तशेंच आमच्या कुटुंबांनी ह्या भुरग्यांक तेंचो प्रेरण पवित्रात्म्याचें बळ जाणवाय मेळोवन तांणी बाबडतांत वाडोवंक तांकां आदार दी म्हण मागतांव मोगाळ बापा आमच्या कुटुंबांत भुरग्यांक वागोवंक आवय बापूय जायती वावंट काडतात तांणी करचो हर एक वावर त्या वावराक बरो फळ तांकां मेळोवन दी आनी ह्या वरवीं ह्या भुरग्यांक कुटुंबांत सांगात एकामेकाचो आदार बरें शिकप बरो फुडार मेळाशें फावो कर म्हूण मागतां मोगाळ बापा ह्या वेळा निर्गतीक जावन आसच्या भुरग्यांक तुज्या हाती समर्पण दिता ह्या संवसारांत तांची म्हणली कोणूच मनशां नात तरी पूण तांकां तुवें बऱ्या मनाच्या मनशाच्या हातीन गेलाय आनी तांकां बरो फुडार मेळाशें केलाय आनी ह्या वरवीं हीं भुरगीं ह्या समाजांत वाडटा आसतना एकामेकाचो मोग करूंक आनी ह्या समाजांत बरो एक नागरीक जावंक तांकां आदार दी म्हण मागता मोगाळ बापा ह्या वेळा पिडेंत आसच्या नाना पिडेंनी कश्टोन आसच्या भुरग्यांक तुज्या हाती समर्पण दिता जायतीं भुरगीं जावं पुरो कॅन्सराक जावं पुरो हेर मारेकर पिडेन वळवळून आसात आस्पत्र्यांनी आसात ह्या भुरग्यांक तांची बरी भलायकी फावो कर तांकां मोतीची कुडीची वाडवळ सारके रितीन जायशें कर तांकां ह्या कश्टांच्या वेळार तुजो आदार दी म्हूण मागता मोगाळ बापा जायते पोवटी कळीत आसून वा कळीत नासतना गर्भपात जाल्ले आसात
जायते पावटी खंयचेच दुसरी वाट नासतना ह्या कामाक गेल्लीं जायतीं आसात, तांचीं पदकां बक्षी आनी ह्या वरवीं जाल्लें लुकसाण तें भरती करूंक ह्या आमच्या आवयांक आदार दी, तांच्या सांगातांत राव, तांकां बुजवण दी म्हण मागता हांव। सांगात आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गा जाता, तुजी संवसारांत जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचें सुकलेल्यां बक्षिता अशें आमचीं पादकां बगस, आनी आमकां ताळणेपणां दिवं नाका, पर वायटांतलें आमकां निवार आशिर्वाद आमी मागून घेवया। स्वामी जेजू क्रिस्त, तुमचें सवें रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव। जो बापा आनी पवित्रत्म्या स्वयं जियेता आनी रास करता सासणाच्या सासणा। सदा सांबाळ तूं गो आमची सुबेर राव, तूं वृक्ष दिवो आमचे पीत राव, तूं सांबाळ बरो आमचे संगी, तूं आद सोलो आमचे फाटल्यान राव, तूं राखून बरो हेची सुबारका नम बायका वंदन तुका भिसाव आमचेर वाळय कुरपेस बेगे तुझ्या सदा सांबाळ तूं गो, भिसाव आमचेर वाळय कुरपेस बेगे तुझ्या सदा सांबाळ तूं गो।